गुड मॉर्निंग सगळी कशी आहे तुम्ही आहे ना सगळी बरी आम्ही आहे सगळी बरी आणि आज झाले 9:30 हांव उठलेले 9 कशें उठलेले बाबून उठलेलो हा ओके आणि मात म्हाका भायर सरोंक जाय म्हाका वचोंक जाय चिंचोण्या इमर्जन्सी काम आहा जाल्यार वचोंक जाय हांवें चिंचोण्या पास आनी 5 o'clock पास न्हू सो 5 बी हांव रावपाक ना हांव येतोलें रोखडें बापायक लागून घाल बाबा स्कॉलूय आहा न्हू सो 5 गेल्यार मागीर म्हाका लेट जातलो येवपाक आनी तो मागीर रडटलो ताका लागून सो रोखडें वचून येवपाचें मागीर काम करून येवपाचें आनी मागीर हांव 2 कामां आहाय तींय करूंक जाय म्हाका सो पार्किंग बी मेळना सो आयज संडे न्हू आयज मेळटो म्हाका पार्किंग बट हांव 2 व्हिलर येतोलें 4 व्हिलर वचपाना घेवन सो रोखडें येवप म्हाजें काम करून रोखडें येतोलें सो तुमचे कडेन शेअर करतलें ओके सो आतां ब्रेकफास्ट कोता आतां म्हटलें इतलें वत कितें कोतालें ब्रेकफास्ट करपाक सो हितून कोता हांवें सगळें मातशें सेट केलां कितें व्हरोंक जाय तें व्हेलां हेचें बॅग बी सो डॅडी कडेन सगळ्यो वस्तू घेयल्या हांवें कितें ज्यो म्हाका गरज्यो पडटल्यो थिंगा आयज सो त्यो सगळ्यो घेयल्या आनी सगळें सेट कोता आनी सगळें सेट करून दवरलां आनी वचपाचें ओके ब्रेकफास्ट कोता आनी मेळटा तुमकां गायज ऑल सेट टू गो हांव वयता आतां ह्यो बी घेयल्या आनी खूब जाल्यार ग्लासीस बरे दिसत वचो येस देना चॉयस ती पिंक कलर देनान घेयले हे म्हाका हांवें म्हाका ब्लू घेयलोले सो ब्लू आजून हांवें स्टार्ट करूं ना उजार करपाक सो हेच यूज करता देना घे चॉयस ओके मागीर मेळटा तुमकां पावल्या उपरांत डायरेक्ट थिंग पावोन मेळटा सो गायज पावले आनी तेन्ना न्हू चिकन रोल घेयले चिंचोण्या आनी टॉनिक घेयले पिवपाक आनी दार बी ओपन केलें मुखार हाटिनायचें अशें हांव केन्ना मुखार हाटिना मोस्टली आयज मुखार हाटिनाय दार बी ओपन केलें आनी आतां मागीर एपार दोता सगलो जाग्यार आनी मागीर रोखडें वचपाचें सांगलां ते भाशेन 5 रावपा ना सांजचें न्हू तें 7 लेट जातलो ताका लागून फ्रीज ऑन केली हांवें आतां फ्रीज ऑन केल्या गोड हाडला हांवें थोडे काळी गोड आनी येल्लो गोड हाडला आनी घी साखर थोड्यो वस्तू हाडल्या ज्यो गरजेच्यो आहा हिंगा थोड्यो चड हाडूं ना कित्याक म्हाका ऑलरेडी स्टॉक आहा हिंगा पयली साखर बी आहा चड दीस काय आमी रावपा ना न्हू हिंगा ताका लागून थोड्योच वस्तू हाडल्या आनी थोड्योश्यो मामीन कितें भरून दिला कांदे ते सगळें सुकयलेलें न्हू तें सगळें सारकें कोता बेना हांवें काडून दवरलेलें दिसता सगळें स्टँड बी अरेंज कोता सगळें फास्ट कोता मागीर बेगिना वचोंक जाय न्हू म्हाका ताका लागून सो माशेरान मेळटा ओके हें केलां हांवें सगळें दवरलां अशें आज मागीर काम जालें ऑलमोस्ट जालें थोडेशें उरल्याचें हें उरलां क्लीन करपाचें तें दवरून न्हू तेजें कितें गवल दिसता यूजू करून हाडून दवरलो आलो तशें आलो तें आतां वॉश कोता आनी उरलेलें सगळें जालें हांवें भायर सरता कितू टायम जालो 1 जालें दिसत म्हाका 1 म्हणल्यार भायर सरता सो मेळटा तुमकां मातशें रावन ओके हें क्लीन कोता आनी भायरूच दवरता सुकोवपाक सगळें जालें मागेलें आतां वयता घरा थोडीशी कोडुलिंबा पान घेयलें कोडुलिंबा पान घेयलें थोडीशी हांव चड काडूं ना थोडी काडलें आतां मार्गांव वयता मार्गांव कामां म्हाका आनी आज जालें देड हात भायर सरता आनी हिंग समजें गाडपाक मेळटा गायज आमी पावले घरा अरावंड 4 कितें पावल्या गाम हा पावले पियेचे येयली पळय तूं येता तेन्ना मागीर हांवें कांयींग हाडलें आनी ह्या तिडक्यो मिडक्यो हाडल्यो आनी चाये पिठो जालो तो घेवन येयलो वासाचो बी ते सो थिंगा सगळें क्लीन बी जालें मागीर कामालें तें जालें आनी आतां तें होमवर्क घेवन भोंवलेलें हेचें
का 3 दीस आलो न्हू हॉलिडे, फ्रायडे सॅटर्डे आनी संडे आयज. तो 3 दीस थोडो थोडो करून घेईल ते कोणें करून हांवें होमवर्क कोरता करपाक धाकटा हा न्हू. ओके हा नर्सरी ते पावता. फुडल्या वर्सासून सारकें स्ट्रीक रावपा जाय तेका. ही पाटी ह्या स्ट्रीक तेका बेल्टाचेर बेल्ट घेवन बसता. बेल्ट घेवन बसता हिंगा मारले पयर. मागीर म्हाका बोत दिसना जालें हांवें तेका मारलो कसो जालें. म्हाका अशें दिसलें हांवें तेका मारलो कसो. म्हाका बोत दिसना जालें. मागीर चोके म्हळ्यार दिसांगा कडेन मातशें स्ट्रीक रावोंकूच जाय न्हू. सो जालें. मामीन येता म्हळ्यार आमसाण बी केली जालें सगलें. आनी होमवर्कूय जालें तेगे आतां. तेका हेअर काटा धाडटा हांव. हेअर काटा नायसली काट तूं आनी यो रोणाका रोट म्हणून म्हाका नाक जाता. थंय धाकटे धाकटे भुरगे रोणाय थंय दाखयता तुका व्हिडियो दाखयता. गायज आतां हांव केंस सोडून भोंवता आसतना सकाळीं प्लेट घालून गेलो न्हू. हांव चिंचोण्या गेलो न्हू प्लेट घालून. कित्या म्हाजे केंस सगळे घामे जाता म्हणून वाऱ्यान. सो बरी इंडी घालून गेलोले. आतां केंस सोडल्या कित्याक आख्खे स्वेट जाले आख्खे ऑल जाले. सो एज कोडलिंबू हाडला थिंगासून हांवें. सो कोडलिंबाचें उदीक शिजयल्या कित्या ह्या दिसांनी लिंबाचें उदीक शिजयलां माथ्यान न्हांवपाक आनी केंसांकूय एकदम बरें न्हू. सो तेका लागून आनी हें केलं ना आमी आमसाण कोण लायलें न्हू. सो म्हाका राती मातशी तोंडी कशी हें जालें फील जालें. खोकली मारून राती म्हाका. सो तेका लागून हांवें चिंतिल्लें गेलोलें आहा न्हू कोडलिंबाचीं पानां हाडटा म्हणून. सो कोडलिंबा पानां हाडलें. सो माथ्यारूय न्हांवतलें आनी आयज हें कोतलें. बाब धाडला केंस कातरपाचो येतलो. हांवें खूब व्हिडियोज दाखयल्या आनी धाडल्या केंस कातरपाचे. सो पळोवया कशें कितें जाता तें. कसो येता आतां आजून येवंक ना. अशी रोखडो येता मे बी आयज गोड्डी बी आहा आसतली तेका लागून टायम जालो आसतलो. सो मेळटा तुमकां मातशें रावना. तो येयल्या उपरांत तेगे लूक दाखयतलें. तेका न्हावयता बावयता आनी मागीर तेका लूक दाखयता तुमकां. ओके केन्ना येयलो हेअर कट केलो गुशू केलो पावडर लायला कित्याक केंस पडलो न्हू. तें हें घालता न्हू तो घालूंक दिना तेका लागून. आनी दीस इज हेअर कट. काय स्टायल बी काय करूंक ऑप्शनू ना आमकां. आतां हितू रोटा हेअर कट करता तेन्ना चान्सू ना खंय तें करपा बी. तरी पूण सायडी धाकटें हें केलां आमी. आतां आमकां कप केक्स खाताय. हांव खाता तो न्हू तेका खा म्हणल्यार तेका रडो येता. सो आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करता. इफ तुमकां बहुत दीस जाल्यार लायक शेअर कमेंट. मेळचीं नेक्स्ट ब्लॉगान. टिल देन बाय.